Motorists are raising concerns after the PWD carried out side shouldering of the damaged road using large stones which were left exposed instead of being properly leveled or covered. The incomplete and unsafe work has increased the risk of accidents, prompting calls for immediate corrective action. लास्ट टाइम आम्ही करमला घाटार जेन्ना तो इश्यू घेतलो की साइड शोल्डरिंग तेंच्यांनी अंडरग्राउंड केबलिंगान डॅमेज केल्ली आनी तेजे कारणान तुगेले रस्त्याच्यान भायर समज गाडी गेलो जाल्यार तो केन्नाय तुगेलो कोण पडोंक शकतालो आनी लायट मोटर व्हेहिकल ती पोस्टाची गाडी कशी रमली बीन ती पडली तुमी तेजे नंतर आमी हांवें तिका सगळीच एक 2-3 फावटी तांकां कळयलो तरी आसतना हे तुमी पळोवपाक येता साइड शोल्डरिंग तेच्या इतली डॅमेज केला ह्या हेजेर पडोन समज कोण मेलो जाल्यार जबाबदार कोण आता हो आख्खो स्ट्रेच आहा तितलोय तुमी आख्खो डॅमेज केल्लो जाल्यार हें काम कोणाचें आमी समज ऑथॉरिटीक कळोवन दिता तरी आसतना ऑथॉरिटी जागी जायना जाल्यार तुमी कित्याक म्हूण बसला तें फक्त लोकांक त्रास करपाक जेन्ना गव्हर्मेंट म्हणटा की सायड आमगे रस्त्यार जे इलिगल बसले म्हळ्यार कोणी तुगेले स्टॉल घातला आनी कितें केला ते इलिगली घातला जाल्यार तुमी ही जबाबदारी कोण घेतलो समज ती तुमी लोकांक थंयच्यान रस्त्या सायडीच्यान धांवणोवपाचें आनी काडपाचें समज तुमी हें करता जाल्यार हें तुमी घेवपाक जाय कित्याक तुमी हेतून हांव कितें म्हणटा सदांच कोण तुगेलो मुखार इनिशिएटीव घेतलो कोण येतलो आनी कोण समज उलयलो जाल्यार तेकाच काणकोणची भार दिल्लो आहा काय म्हणून तेजेर सगळीं सोंपयल्या ही उतरां आमी हें कोणा खातीर करता हें समज करता तें आमी 2 जाणां गांवच्या लोकांक बेनिफीट जातलो फाल्यां हिंगाचे आमगे ट्युरिस्ट येता आगोंद म्हणटा इंटरनॅशनल स्पॉट त्या टायमार तुगेलो खंयी समज कोणाक डॅमेज जालो जाल्यार कोणा नांव पिड्यार येतलें हिंगा आमी एक लिडरा कडेन तुगेलो आख्खो गांव सोंपयल्लो ना तो लिडर समज कसो चलतलो तसोच लोकांक चलपाक जाय म्हणना आमी बरे मार्गान आहा आमी तुगेले ऑथॉरिटीक जागी करतले आनी हें करून घेतले गांवचो लिडर कसो उरचो अशें दिसता तुमकां पळय गांवचो लिडर सदांच एक निस्वार्थी आसपाक जाय हिंगा आयच्या लिडराक काम कितें जाला आपलीच पयली स्वार्थ बोडटा आपली घरां बोडटा ते नंतर मागीर लोकांक चिंतपाचें काय तें चिंतता मागीर पूण तेदो म्हळ्यार तें उरतलें काय कितें आनी लोक असोच तुगेलो ह्या लोकांक त्रास काडपाचो आनी लिडराक वयर वाडयत रावपाचो तुमी आपल्या सुद्दां कोणा वयल्यान तुमी लिडर जाता हे लोक तुमकां वोट मारता म्हणून तुमी लिडर जाता पूण तुमी त्या लोकांक मागीर पळयना जाल्यार तुमी काही लिडराक हिंग काणकोणाक पळयला खंय पयलीं ते कितें आसलें थोड्या कडेन पयलीं बायक म्हणून नासल्यो आनी आयज पळय लॅविश लायफ जगता तुगेले बंगले ते हांव म्हणटा तुमी करा पूण पयलीं लोकांक तुमी निवडून दिला लोकां पयलीं करा मागीर तुमचें पोट भरा खूब कडेन अतिरेकी हल्ले बी जाता पळय तेन्ना हल्लो जातरी काही लोक मरतात मरतरीक अतिरेकी संघटना आसा ती जबाबदारी घेता की तांकां ज्यांकां मारलां ती जबाबदारी आपली आपूण ताची जबाबदारी घेता म्हणून तशें जाता पळय रस्त्यार सगळ्याक फातर रस्त्या सायडीच्या फातर जेन्ना केबल घाले तेन्ना व्हडले व्हडले फातरमांड सायडीच्यान उडयल्ले आसात आनी हाका पळोवन जर कोणी मेलो जाल्यार PWDन जबाबदारी घेवची दिसता तुमकां घेवपाक जाय कित्याक जें काम तेंची आहा कन्सर्न ऑथॉरिटी ती म्हणटा की डिपार्टमेंट तेंचे म्हणटा तेमीच घेवपाक जाय पूण आयज हें काणकोण जालें चल्लो तुगेलें राम भरोसे कोण हिंगा लक्ष घालपाना कोण विचारपाक ना कॉन्ट्रॅक्टर आपण जाय तशें काम केलो गेलो कित्याक तांकां विचारपाक कोण ना आनी विचारपी आहा ते खंय नाल्यार खंय बांदून आहा म्हणजे तांकां फाल्यां हेजेर तुगेलो स्टॉप जातलो केन्ना हेजेर खरेंच तुगेली कडक कारवाय जातली केन्ना हेजेर खरें म्हणल्यार तुगेलो कॉन्ट्रॅक्टराचेर FIR जावपाक जाय आसली हें कोणी डिपार्टमेंटान करपाक जाय आसलें समज डिपार्टमेंट तें सांगून सुद्दां करना आमी समज सांगून ना तें करना तर तुमी FIR करा तेंचेर पडून भितर काम करून घेया नाल्यार तेंची बील हाडून दवरया आतां हें समज हें बील पास जालें ना बील पास करून काडून खावन जालें म्हणटकीर हें पळोवन सुद्दां तुमी ह्या हेजेर लक्ष सुपरविजन तुमगे कोण आसता एक कोण तर सुपरविजन आसता पूण तरी कांय ना पडोन गेलो ना PWD अधिकाऱ्यांच्या कारवाय जावची दिसता जेन्ना लास्ट टायम म्हणलें जेन्ना 2 जाणांची कारवाय जावची ना 2 जाणां घर बसोवची ना तेतून म्हणल्यार कांयच जावचें ना